Devasodova poiskela Atatori lagi sorta Pakavato saityo sola Atatori portunieta Babaचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं मगर बाबडीनो हे पवित्र रितीन फावते करून वांगडा घेवचे खातीर आमची प्रार्थना ओळखून घेवया कालसान दोतोरतेल्यान बक्षणे दिवच्या तुका पापनाला सोम्या सोम्या काकुकोर सोम्या सोम्या काकुकोर सोम्या सोम्या काकुकोर Tumpatyanka pongkailai Tumpatyanka pongkailai Tumpatyanka pongkailai Krista Krista kakutkor Krista Krista kakutkor Krista Krista kakutkor आमचे खातीर विनंती करच्या तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या सोम्या काकुकोर सोम्या सोम्या काकुकोर सोम्या सोम्या काकुकोर सकल गेला देव आमची काकूट करूं आनी आमची प्रार्थना बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों राखुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बाबा तुज्या पुतान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर आपलो जीव दिलो ह्या मोगाचे वाटेन खुशेन चलून आमकां आदार दी म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान आयसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप सर्वेस्परान दर्यांतल्यान रस्तो उगडलो खोल उदकांतल्यान तुमकां वाट करून दिली ताणें रोंगाळे आनी घोडे एक बलिश्ट फौज झुजा मैदानार हाडली पूण ती थंयच आक्कोन पडली आनी कोणीच परतून उबोवंक जायना तशी चिड्डोले दोशिले परी पावलोले वाट ती सारकी तोच सर्वेस्पर अशें म्हणटा गेल्ल्या काळाचो उगडास करची गरज ना आदी कितें कितें केलां तें मनान हाडची गरज ना पळयात हांव एक नवें अजाप करतां आतांच तें उजवाडा येता तुमकां दिसती पडना काय पळय अरण्यान हांव एक रस्तो उगडटां जंगलान वाटो करून दिता सावजां म्हाका वाखाणटली तशेंच कोले आनी सावो कित्याक म्हजे विचलेले करचेक पियोंक येवन हांव अरण्यान उदक घालतां जंगलान नदी रचता आनी जी गरजां हांवें म्हाका तयार केल्या ती म्हजी वाखाणणी करतली देवाचें उतर हें आमचे खातीर सर्वेस्परान केली अजापां आमची काळजां संतोशान मुरगळटली आमची काळजां संतोशान मुरगळटली सायोनान गुलामाक सर्वेस्परान
परतून हाडले तेन्ना आमकां पयले तें सोंपोनशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एकसारकीं सुटलीं गितां. आमचे खातीर सर्वेस्परान केली ओजापां, केली ओजापां. बाबार्तिले गुण म्हणूंक लागले, कसली कसली ओजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली ना. वय वय व्हड ओजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केली आनी आमची काळजां संतोशान मुरगळटलीं. आमचे खातीर सर्वेस्परान केली ओजापां, केली ओजापां. भाग्यवान पावलोन फिलिपकाराक बरयलेले चिटी वेले वाचून. भाव भयणीनो, म्हज्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची ओळख म्हळ्यार येदें व्हडलें भाग की ताचे मुखार हेर सगळें म्हाका नुकसान म्हूण हांव धरतां. ताच्या मुखार हेर सगळें ओगडावंक हांव कबूल जालो. म्हाका फकत एकलोच क्रिस मेळ्ळो जाल्यार आनी ताचे भितर रिकून रावून म्हाका फावो केलें जाल्यार हेर सगळें मेळ म्हूण हांव सोजमतां. म्हजे उस्तोंगी समोर पाडून मेळटा त्या प्रमाणीतपण म्हाका नाका, पूण क्रिस्ताचेर भावार्थाचो विस्वास दवरून मेळटा. देवाचें देणें कशें येता आनी भावार्थाचेर धरलां तें प्रमाणीतपण म्हाका जाय. म्हजी आशा एकूच, जेजू पळकून ताच्या पुनर्जिवनपणाचें बळ भोगूंक, ताच्या कश्टांनी वांटो घेवंक, ताच्या मनान ताचे सारको जावंक, हे भाशेन मरणांतलो पुनर्जिवन जावन पावतलो म्हूण म्हाका भरमासो आसा. हांव शेवटाक पावलो वो सोंपून जालो म्हूण समजूं नाका. ना, जसो जेजू क्रिस्तान म्हाका जिखून दवरला तसो इनाम जिखूंक धरूंक हांव अजून धांवत आसा. भाव भयणीनो, जिखलो म्हूण समजून हांव बडाय दाखयना, पूण इतलेंच सांगता, फाटीं सोडलां तें विसरून फुडें आसा ताचेरूच दोळे लागून सगळ्या म्हज्या बळान हांव नीट शेवटाक धांवून घेता. जें इनाम वयर सरकार सोडून देव आमकां जेजू क्रिस्ता सगळें आपयता तें इनाम म्हजो शेवट. देवाचें उतर हें. आतां तरी म्हणटा सर्वेस्पर, सगळ्या काळजांतान म्हजेशी परतून येया, कित्याक हांव सगळोच बोलो आनी काकुरकार. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सुवाळा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू जैतुनाच्या दोंगरार काडून गेलो आनी भोव सकाळीं तो नव्यान देव मंदिरांत आयलो. सगळो लोक ताचेशी जमलो आनी बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. धर्मशास्त्र्यांनी आनी फारिसेवांनी पर्वतांत सांपडलेले एके बायलेक हाडली आनी मोदें उबी केली. तांणी ताका म्हळें, गुरुजी, ही बायल आतांच पर्वतांत सांपडल्या. शास्त्रान मोइसेसान असल्याक फातराव मारूंक आमकां फरमायला. तर तूं कितें म्हणटाय? ताचेर बोकडांक घालचे खातीर ते कसलें नीट सोदून काडून तांणी अशें केलें. बडो घालून जेजून आपल्या बोटान सोंपीर बरोवंक लागलो आनी ते ताचे कडेन विचारीत रावले देखून उबो रावन ताणें तांकां म्हळें, तुमचें मोदें जाका पातोक ना
ताणे तिचेर पयलो फातर मारचो आनी एक पाव उदक घालून तसो निर्वरीत रावलो. हें आयकून ते सगळे एका फाटल्यान एकलो कोडसोरून गेले. ओदीक सांजचे ते पयले. एकूच उरलो जेजू आनी मोदें उबी आसली थंयच ती बायल. नव्यान न्हीद बसावन जेजून तिका म्हळें, बाय ते खंय गेले? कोणेच तुजें खास्तीचें परमण मारूंक ना? तिणें म्हळें, कोणेच ना सायबा. आनी जेजून म्हळें, हांवूय तुजें खास्तीचें परमण मारिना. वच आनी या फुडें आनीक फातर करूं नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाच्यान करूंक जायना तें कांयच ना हें आमी पयल्या वाचपान पळयता. आयसाया प्रवादी आमकां म्हणटा, सर्वेस्पर नवें अजाप करता. अरण्यांत एक रस्तो उगडटा, दोंगरान वाटो करून दिता. मनशान चिंतूंक ना तें देव करता. अरण्यांत रस्तो, जंगलांत वाट. आयच्या दुसऱ्या वाचपान पावलू फिलिप्पिकांक बरोवन म्हणटा, सोमिया जेजू क्रिस्ताची ओळख सगळ्या परस व्हडले भाग. हे भाग आसत जाल्यार ताचे मुखार हेर सगळें नुकसाण. आनी फुडें म्हणटा, म्हाका जेजू भितर रिगून रावंक फावो जालें जाल्यार हें सगळें मेळ. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी हे बरी पावलो बरी जेजूची ओळख अनुभवुया. जेजूक आमच्या जिवितान पयलो जागो दिवया. आनी शेती शुभ वर्तमानान आमी पळयता, हे फारिसेव एक पोरद्वार सांपडलेले बायलेक मुखार हाडटात. आनी जेजू म्हणटा, तूं कितें म्हणटाय? आनी जेजू म्हणटा, तुमचे मोदें जाका पातोक ना ताणें पयलो फातर उडोवचो. आनी फुडें आमी पळयता, ते सगळे एका फाटल्यान एक कोडसोरून वेतात. ओदीक सांजचे ते पयले वेतात. भिरांत दिसता तांकां. जेजू तांची पातकां सगळ्यांक सांगत जाल्यार सायबा बोगोस तो ते पयले रावतात. जायते फावटी आमी ह्या फारिसेवा भाशेन लोकांचेर ज्यो गजाली करता ताच्यो खोडी काडटा. एके फावटी दोग बायलां म्हणटालीं, आयची तरणाटी ही. आनी एक तिसरी बायल आयली आनी आयची तरणाटी म्हणटाय, तुवें तरणाटपणान कितें सांगलां तें कितें केलां तें हांव सगळ्यांक सांगू. दोगूय बायलो धांवल्यो. आमकां आमचीं पातकां उगडापी केल्ली नाका, पूण दुसऱ्याच्यो खोडी काडून आमी सदांच बऱ्या. जेजू असल्या मनशांक सांगता, जाणी पातो करूंक ना तांणी पयलो फातर उडोवचो. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमचीं पातकां ओळखून आमच्या जिवितांत सोमसोणी आसूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सत म्हणटा देवाक सरपत भितारा बाबा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्तान ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सोमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबाळलो. आंकवात मारयेक ताणें सोदलो, पोंस पिलाता खाल ताणें खूब सोंसले, ताका क्रुजार धरलो, तो मेलो आनी निकी केलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मन मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गाक चडलो, सरपत भितारा देवा बाबाच्या उजव्याक बसलो. थंय तांव जिवें मेल्यांची मनसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय
kanchi moksoni kuri chenji wonpon sasna chenji vi. Amen. Somi am sodoni ani rai ani tatso mokkot autoria vera kaltikani namchi magni dache mukal toruya. Jesu Channavan Bapa Ye Magne Kurtao Dukha Amcha Dormi Furariani Boksane Dium Jesu Chika Putia Sonsaran Shimpraia Puromun Devagi Magoya Jesu Channavan Bapa Nye magne kurtao dukha amcha deskarmariani devak mangatya pormane bukelyam gatirani pidek sampurlelya tanka boro ilas diumba urlya puromun devalagi magoya Jesu Channavan Bapa Nye magne kurtao dukha ya prachitkaran dore gyan bore kumsar kurun nove chitap chivita pranam vaurlya puromun devagi magoya Jesu Channavan Bapa Ye magne Darani mukira khatir Tani sotani niti khatir mauruk Devanagi magoya Jesu Channavan Bapa Ye magne kurtao dukha Amcho aski kurso atamu Devamukataruya Mogala Baba Jesu Bashin Ami Ekami Tache Hormon Manina Sound Ani Dor Ekyan Nogen Chivi Surukuru Tanka Urba Diuk Amkan Tuji Kurba Diuk Krista Amcha Somia Urvi Sarvesvara Sisti Charutsnara Udaravanan no Betuitam Ritovindina Munshabauran Kela Tosa Tolo Jivita Tsondo Sasna Devaksoi Soi Sasna Devaksoi Soi Sarvesvara Srishti Charutsnara Udaravanan Daksaro Betuitam Dakvalindila Munshabauran Kela Tosa Tolo Atmi Pimon Sasna Devaksoi Soi Sasna Devaksoi Soi Machavapani no Machantum Chembalidan Surput Vedara Deva Baba Manta Tosle Saman Manga
आणि तुमच्या दांतले बलिदान आपल्या मनात आणून मे आमची आणि आपले पवित्र शुभेच्छा देवा सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वोत वेदार आणि दयाळ बाबा ख्रिस्ती बाबा त्याच्या उजवाडा आत्म्याची थोडक्यात आमकां गरजेची म्हणून आम्ही ओळखता आणि या बलिदानावरवी तूच आमचे आत्मे नितोड निर्मूळ करून आम्ही तुझे लागले मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवी सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पोराकांच्या देवाक लिनी वासूया. सर्वेस्पोरा पवित्र बाबा सर्वोत वेदारा आणि शासनाच्या देवा सरकारी आणि सर्वतांचे सुख्रिस्तांच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वाचून जावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मनशा मुखार लोचेक सांपडटले परद्वारे भायले तुज्या पुता जेजून पातकाचे खास्तींतली आनी मनशाचे धारुणायेंतली सोडोयली आनी आमचो देव भोग पवित्र आनी नितीवोन सांगली मनशां बरी जोडटी करिना पूण वचपात्यान हात दिवन उबारता आनी भोगसणें दिवन शांतीन बोलता म्हूण ताणें उतरांनी आनी थोरण्यांनी बरोबर केलें. ही आमच्या देवाच्या काळजाची करुणाय आमकांय फावो करताय म्हणून तुजे मुखार आमी येता आनी सर्गींच्या दरबारा सांगाती तुज्या मोवाळ दयाळ काळजाचे किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dalbaranzo सर्वेस्पोर तू स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोई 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 सर्वेस्पोराचे नावी येता काका जोई जोई उत्सर्गी तुका जोई जोई जोई. बाबा खरोच तूं पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुझ्या पवित्रात्म्यान धाडून इल्लें म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सोंसूंक तेजे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेया आनी खाया ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच पडी जेवण जातोच ताणें गांस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेया आनी आंतलें पियेया ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतले हें म्हज्या उगडासा खोरा. Babataca por Gotuya Jesu Melo Jesu Chimonsala Jesu Novian Yetoro Baba Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवोवपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो कुंडो आनी ईश्वरपणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळ्या स्कोरा अति पृथ्वीचेर विस्तार दवरे तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या लागीं बाबा
ऑसवर्ल्ड आमच्या गवंडी बाबा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुणूच जिवोन कोणाचो बरोबर सोद दवरून मेल्यार त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर. तांकां तुजे इश्टागती मेळ्ळ्या समजतान तुजे पोट सोदीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समजतांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंतवार मारये देवाचे मेळी सांगाती. बागीवन सुसेतीच्या पोती सांगाता. बागीवन दळून दोता आनी सोदकाली तुका मारवल्यान त्या सोकल्या मुक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान तांकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू हांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बाबा सोर गोंडल आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोरगोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन देव म्हणया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पोटो गिराक सास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सगळे स्पोरासोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितान सवस्ताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोगोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या देण्यान आमी बोरमाशान उलयता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर वाठांतली सुटोय आनी सोर वाठांतली वाटाय. कित्याक त्रास वटची कोटवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या कळुतान म्हणय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचे दिश्कार आनी तुजे खुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी रासो चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकांक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक घेता. ती आमचे सोडटी आनी खासाडी ना जावं पूण तुजे काकुटीन आमच्या आत्म्यान तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुवादी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मागतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेक घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बरोबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मे नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान
राबोंक ये Jesu sobe ami ek, ami sogli ek, atmya gurvi ami ek, ami sogli ek, Bapa mukarami ek, ami sogli ek, ami sogli ek. Surkot bedara ani kakut karateva tu samuk sogle ruchni khan sogla jagat pawaitai samsara chabeg vegra magan coronavirus ache pidin potena takki amche magne tuto yenai I pida posollati thamum ami tuche ukandio magne kuttam ye pidin basledin burisam antancha family khati magne kuttam ye pidin baslelan so samal kutta angka potni kotai awasam kami tam yang peraturan ikut tahun Krista macam somia gordi pratunya Jesuja ani yang chamogal bapa zache mas ani robot ami yetlan tiap tuja puta je jive sande ami sodan zai shankor yang ami matang amcha somia Jesuja mati Salve scorturce sobre asum, surpot vedadev, ba, ut, ani, obita, mo, tumcera, ashirvataru, vocunia Christa ce shantim, tumka latta. Argatuka somnia, argatuka dunia, Argatuka, argatuka, atani sasnan, tu vemakarutzlui tu somokocha, tu vemakaposlui tu chisakri korcha, tu vemakavitzlui sasnan sukat paucha, Dori maka favonoi, somia maka favonoi, argatuka somia, argatuka dunia, argatuka, argatuka, ata anisasna. Magal babalimu, teman kabar dismu, ani amche